सध्या पळय आमचे ह्या फेर्नांदीस वाडो, बामण वाडो आनी राय वाडो अर्दो 3 वाडे हांगा विसर्जन करता गणपती आनी कोण आवटसायडर रावता ते हांगा हाडून बुडयता. म्हाका हे कळोन येयलें एक रिपोर्टरान फोन मारलो म्हाका, अरे म्हणून जालो विसर्जन करता तो एक बायलेन उडकी घातले. हांव सोमकोच म्हापशेसून हांगा येयलो, म्हाज्या भुरग्यांक घेतले आनीक कोण एक एक्सपोर्ट आसलो बुडपी ताका घेतलो आनी होडयेन हांगा येयलो आनी हांवें मोडे फायंड आवट केले बॉडी फायंड आवट केली. तेच्या पयलीं हांवें PAक फोन मारलो. बाबा साहेब म्हटले बॉडी मेवळे हांगा, ताका काडू तो म्हणून लागलो फायर थंय आहा तांकां घे, आपलो एक स्टाफ घे, ती बॉडी काड. परत म्हाका रिपोर्टरान परत फोन मारलो आनी आपुणूय येता म्हणून लागलो थंय पळोवया म्हणून लागलो कितें जालां तें सारकें. कित्याक बॉडी बेश्टेच हात लायल्यार मागीर पुलीस व्हरोन कोणें हात लायलो कितें आयलो हे पयले क्वेश्चन करता. बॉडी हरशी सोदूपाचें काम फायराचें, पूण आमी स्थानिकांनी हांगल्या लोकांक म्हाज्या भुरग्यांनी खूब हेल्प केलो म्हाका आनी ती बॉडी फायंड आवट केली. ती बायल आतां रावता खंय ती नको हांव, आनी ती कित्याक लागून मेल्या ती नको. म्हाजें काम हांवें बॉडी फायंड आवट करून फायराक घेवन तेंचे हँड ओवर केली आनी पुलिसांक दिले. बॉडी आतां हांगाच आहा. डिटेल म्हाका कांयच खबर ना. म्हाका जेन्ना रिपोर्टरान फोन मारला पळय तेच्या उतराक हांवें होडी हाडली कोणाक हाडली आनी ताका बॉडी फायंड आवट करून दिली. म्हाका कांय खबर ना. हांवें फॅमिलीक विचारलें बाबा ती हांगाच येवन कित्याक उडकी मारल्या. म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना, 7 म्हणटा ती हांगा येयल्या. हांगा कोण तरी 2 जाण बसलेले खंय, ती बॉडी तेंच्यांनी पळयल्या उडकी मारल्या ती, जाल्यार ती बॉडी वचपाची ती मेवची ना. ती शापोरा रिवराक वचपाची. आता बॉडी मेळ्ळी आसा. बॉडी मेवळ्या ही पळय हांगा काडल्या पळय. कितें आयडेंटिफाय जाला तिचें नांव खंयसर ना, ती आयडेंटिफाय तेंची येयल्या न्हू, जावं येयला चेडवा येयल्या हे पळय ती हांगाच आहा. तेंचे कडल्यान भायर घेवंक शकता तूं. ऑथॉरिटी कोण कोण पाविल्ले आसा सद्या? ऑथॉरिटी आतां तेंचे पळय फायर पावले आहा, पुलिसूय आहा हांगा आनी लोकल स्थानिकूय आहा आनी तुमी मिडियाय आहा हांगा. बरें दिसलें तुमी येयल्यान तें, कित्याक बॉडी म्हणजे बेश्टेच हात लावंक मेळना हांगा.